येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बुधवारा सोंपलो सांजे वेळार लोकसभा वेंचणुकेचो दुसरो टप्पो. वायनाड, तिरुवनंतपुरम, मेरठ, मथुरा, बंगळूर गरम गरम प्रचार. 13 राज्यांतल्या 89 संसदीय मतदारसंघांनी 26 एप्रिलाक जातले मतदान. बिरेस्तारा कांय सुवातींनी शिवरू येता पावस. फुडल्या 5 दिसांत तापमानात जावचो ना व्हडलोसो बदल. भलायकी सांबाळात हवामान विभागाची सुचोवणी. कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणुकेंतल्या कालव्यांत बुडून 9 वर्सां पिरायेचे चलयेक मरण. वेळार पावली ना अँब्युलन्स. पुलिसांक व्हरचे पडले जखमीक हॉस्पिटलांत. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बुधवारा सांजे वेळार लोकसभा वेंचणुकेचो दुसरो टप्पो सोंपलो. वायनाड, तिरुवनंतपुरम, मेरठ, मथुरा, बंगळूर ग्रामीण ह्या मुखेल सुवातां सयत 13 राज्यांतल्या 89 संसदीय मतदारसंघां खातीर 26 एप्रिलाक मतदान जातलें. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी, शशी थरूर, केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर, अभिनेता अरुण गोविल आणि हेमा मालिनी, कर्नाटकाचो उपमुख्यमंत्री डी.के. शिवकुमार, ताचो भाव डी.के. सुरेश, कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री एच.डी. कुमारस्वामी हांचे सयत कितलेशेच हाय प्रोफायल उमेदवार चर्चेंत आसा. मतदानाच्या 48 वरां पयलीं ह्या मतदारसंघांनी भायले लोक रावचे नात हाची जतनाय घेवपाचो आदेश वेंचणूक आयोगान अधिकाऱ्यांक दिल्यात आनी सगळ्या प्रकारच्या वेंचणूक प्रचाराचेर खरबंदी घाल्या. केरळांतल्या 20, कर्नाटकांतल्या 28 सुवातांतल्या 14, राजस्थानांतल्या 13, महाराष्ट्र आनी उत्तर प्रदेशांत दरेकी 8, मध्य प्रदेशांत 7, आसाम आनी बिहारांत दरेकी 5, छत्तीसगड आणि अस्तंत बंगालान दरेकी 3 आणि मणिपूर, त्रिपुरा आणि जम्मू काश्मीरान दरेकी 1 सुवातांचेर मतदान जातले. एकवीस एप्रिलाक पहिल्या टप्प्यान 21 राज्यां आणि केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 102 सुवातांचेर 60% परस चड मतदान जाल्ले. 24 एप्रिलाक दुसऱ्या टप्प्या उपरांत केरळ, राजस्थान आणि त्रिपुरान मतदान सोंपतले. उरिल्ले टप्पे 7, 12, 17, 24, 28 आणि 31 मे ह्या दिसा जातले. चड ताक आशिल्ले उमेदवार आणि वादग्रस्त प्रस्नांनी प्रचार गाजयलो. लोकसभा वेंचणुकेचो दुसरो टप्पो वेगवेगळे राजकीय पक्ष आणि युती खातीर झुजामळ जावन राव येता. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि भक्ती पै बाळगी. पौर्णिमा चौधरी हे 9 वर्सां पिरायेचे अपंगूळ चलयेक कुंकळ्ळे उद्देग वसणुकेंतल्या कालव्यांत बुडून मरण आयलें. पूण सरकारी हॉस्पिटलांत ते गैरसुविधेन हे चलयेचो बळी घेतला अशें सगळ्यांचेच मत जालां. हॉस्पिटलाचे पेशंट चडशे 108 सेवा व्हरतात. पूण हे खेपे 108 येवंक नाशिल्ल्यान कुंकळ्ळे पोलिसांच्या गाडयेंत घालून चलयेक बाळे हॉस्पिटलांत व्हरपाची पाळी आयली. पूण चलयेचो बळी गेलोच. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कुंकळ्ळे बाळ्ळी आसात आनी बाळ्ळी जे हेल्थ सेंटर आसा थंय आसात. आज सरकार जो आसा हो लोकां खातीर कितलीशे कोट्यांनी रुपया म्हयन्याक 108चेर मोडटा आनी हे पयशे कोट्यांनी रुपया 108 फारीक करता की लोकांक बरी सेवा मेळची म्हणून खातीर. आज एक ल्हान भुरग्याचो जीव जो आसा हो आज गेले कडेन आसा. तरी पण डॉक्टर सांगता कोताक 5 मिनटां पयलीं जर हे भुरग्याक जर हांगा हाडटा जर कदाचित हे वाचपाक शकताले म्हणून. हे जे भुरगे आसा हे कुंकळ्ळे इंडस्ट्रियल कडेन जे कॅनल आसा ह्या कॅनला पडले आनी खंय तरी 108 आपूण सुद्दां 108 पावल ना. आनी ज्या पुलिसेक कॉल केले त्या पुलिसेची गाडी जी आसा ही खणगणी आसली. खणगणी साकून ते 15 मिनटां भितर ह्या भुरग्याक घेवन बाळ्ळी हॉस्पिटलां पावले. हांगा एक वटेन 108 ना आनी दुसरे वटेन जी हायवे पेट्रोलिंग आसा ह्योय गाडी ना. हांगा ही नॅशनल हायवे 66 आसली कारणान हांगा एक्सिडेंट हे खूब जाता आनी हेजे खातीर ह्यो ज्यो गाडी आसा त्यो इम्पॉर्टंट आसा. पूण हे सरकार जो आसा हो सरकार लोकांक पळयना. लोक मरो अथवा कितें जावं कित्याक जेन्ना लोकां खातीर ही जी सेवा दवरले कडेन आसा ती लोकांक मेळना. आमी HPL सुद्दां डिमांड केले कडेन आसा की 108 ह्यो खूब कमी जाले कडेन आसा. हेंचे कडेन ड्रायव्हर ना, गाडी सारकी ना म्हणून. पूण हांगा सरकार आयकना. त्याच बरोबर कुंकळ्ळे जी हायवे पेट्रोलिंग गाडी आसा ह्योय जाय पडटात. हांगा आसले त्यो सुद्दां खंय व्हेल्या म्हूण त्यो कळना आनी अशें करून लोकांक त्रास जाता. आनी ह्यो जर गाडी पावना टायमार हायवे पेट्रोलिंगाक जर तांकां मेमो येता
म्हणटकीर हांगा जर सरकार जर सारको ना जाल्यार हें कशें चलता म्हण कळना. हांगा लोकांले जीव वचत रावपाचे. आज एम्ब्युलन्स ना म्हण आज ह्या भुरग्याचो जीव गेले कडेन आसा. ना जाल्यार कदाचित हे भुरगे वाचता आसले. ह्या बाळ्ळे हॉस्पिटलाचे सध्या परिस्थिती सारखी बिकट जाल्ली आसा. मेन म्हणल्यार पळय एम्ब्युलन्स आसा, ड्रायव्हर ना, ड्रायव्हर आसल्यार एम्ब्युलन्स ना, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी अशे खूब लोकांक हेका लागून बळी दिवचो पडला ह्या हॉस्पिटलाक. आज भुरग्याक कितें जालें आज? मेन म्हणल्यार कितें आहा, तांकां एम्ब्युलन्स ना जाली आनी ताका डिले जालो. एम्ब्युलन्स हांगा हाडपाक डिले जाल्ल्यान तो जीव गेलो. म्हणजे हें अशें चल्ल्यार कशें जातलें? ना कितें आसा पळय, एम्ब्युलन्साक हांगा ड्रायव्हर ना म्हणटात, मागीर एम्ब्युलन्स ना म्हणटा, मागीर स्टाफ ना म्हणटा, नर्सिंग स्टाफ ना म्हणटा, अशी खूब कारणां हांगा दिल्ली वयतात. पूण कितें आसा, परिस्थिती सामकी बिकट आहा हॉस्पिटलाची. आनी दुसरी म्हणल्यार हें पळय 108 आसा, 108 आहा ती मेजर हॉस्पिटलाचे काम करता. हे 108 म्हणजे एमर्जन्सी आसता, एमर्जन्सी लोकांक हाडपाचे आसता. पण ह्या हॉस्पिटलाचे ड्रायव्हर सारखे नासून, एम्ब्युलन्स सारखे नासून, हॉस्पिटला गाडयां डिझल सारखे नासून ह्या मेजर हॉस्पिटलाचे काम आहा ते 108 करतात. आमी गेल्या त्या म्हयन्याचे आतां आमी एक रिकॉर्ड काडून पळयलो जाल्यार 50% 108च्या ड्रायव्हरांनी हॉस्पिटलाचे काम केल्लें आसा. आज 108 पावला म्हण ह्या भुरग्याक मरण येयलें. हय 108 पावतली. 108 ती हॉस्पिटलाचे काम करता. मागीर 108 एमर्जन्सी काळाक खंयच पावना. ताका लागून ह्यो गाडी लेट जाल्यात. लेट जाल्ल्या कारणान त्या भुरग्याक मरण येयलें. भलायकी मंत्री गोयचे भलायकी वेवस्थेचो विशय आयलो काय तावान उलयता. हॉस्पिटलां कशी साधन सुविधांनी सुसज्ज केल्यात ताची वळेरी मुखार दवरता. पूण गोंयांत अशी हॉस्पिटलां आसात जांच्यो बिल्डिंगो चकचकीत केल्यात, पूण मुळाव्यो आनी गरजेच्यो सुविधाच नात. देखून लोकांचे बळी वतात. प्रशांत नायकाक नेमके तेच सांगपाचे आसा. हे अशी तर परिस्थिती जाल्यार लोकांक हे एमर्जन्सी काळा लागून हे केल्ले आहा 108 हॉस्पिटल. आज एक 30 खाटींचे हॉस्पिटल आसा, बरें रिन्युएट केल्ले आसा, बरें चकचकीत उडयल्ले मिनिस्टरान. पण हांगा इतली दुर्दैव आसा, हांगा कांयच सुविधा ना. विचारले जाल्यार स्टाफ ना म्हणटात, गाडयां डिझल ना म्हणटात. तेन्ना हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर जातीन लक्ष दिवचें आनी ह्यो कितें आसा पळय न्हू बेगीन हेची सुदारणा करची. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 27 एप्रिलाक वेंचणुकेच्या प्रचाराचो एक भाग म्हूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत सभा घेवपाचो आसा. सभेक मुरगांवकार आनी वास्कोकारांक भाजप फुडाऱ्यांनी वैयक्तीक आमंत्रण दिलां. पळयात पुराय बातमी. मॅक्झिमम संख्या जी आसा ती ह्या तालुक्यांतल्यान घेवंक जाय आनी म्हणून आज आमी वास्को मतदारसंघात आमचे आमदार आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते आज आमी डोर टू डोर निमंत्रणां दिवपाक सोदता. म्हणजे आमी बँड बाजे इतल्याकूच केला कारण एक उत्सव असो आमी करपाक सोदतात तो. आनी नरेंद्र मोदीजी ह्या तालुक्यान पयल्या वेळाचेर पंतप्रधान जातकच येतात आनी ताका लागून ते सभा जी आसा ह्या सभेची अवेरनेस ह्या तालुक्यान जावचें आनी म्हणून आमी मुद्दम सगळ्यांच्या घरान दुकानान वचून हे दिवपाचें करतात. आमी भोंवतात. आज बँड घेवन आमी भोंवले. वयर संकल्पान आज ढोल ताशाच्या गजरान आमी केले आनी हो एक जणू एक उत्सव म्हणजे मोदीजी हो एक उत्सवूच आमच्या खातीर. सो उत्सव असो आमी मनयतात आनी निश्चितच फुडल्या 7 तारखेचें मतदान जातलें ते एक विक्रमी मतदान जातलें. आनी तशें भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आनी सीएमान सांगलां 50,000च्या वयर मार्जिनान साऊथ गोवाचो सीट आनी 1 लाखाच्या वयर मार्जिनान आमचो नॉर्थ गोवाचो सीट जिखून येतलो. असलेली ती आमची अध्यक्षाची असलेली काल आमची मिटींग जाली आणि अध्यक्षान एक सगळ्यांक आव्हान केलें कितें बाबा एक जे आमी न्यू स्टायलीन लोकांक इन्वायट करुया म्हणून. जे पयलीं आमी पळयताले पळय जेन्ना लग्नाची पत्रिका दिवपाक लागून वयताले तेन्ना 2 ताशे घेवन ते लोक वयताले आवाज करीत आनी दिताले गांवांनी वचून. तशें अध्यक्ष म्हणपाक लागलो आमी जे आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी येता तेजे इन्विटेशन पत्रक दिवपाक जेन्ना आमी लोकांच्या दारांनी वयतले इन्वायट करपाक तांकां तेन्ना आमी त्या स्टायलीन सगळे ढोल ताशे घेवन वचून सगळ्या लोकांक भितर जागृताय करून एक माहोल करुया जे मिटिंगेक लागून. आनी तेजे लागून मुद्दाम अध्यक्ष आयज आपूण स्वता जावन आमच्या आयज मुरमुगो सड्या भागान येयलेलो आसा आनी स्वता डोर टू डोर भोंवन सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लेलें आसा आनी सगळ्यांक आपयलेलें आसा कितें शेनवार दीस तुमी सगळ्यांनी येवचें पर्सनली म्हणून. अध्यक्ष सदानंदभाई तानावडे, राजी तसोच गिरीश आमी सगळे जाण जयत तयारी करता. जे नरेंद्र मोदीजींची सभा बिट्स पिलानीच्या मुखार सांकवाळे आसा 50,000च्या वयर कार्यकर्ते आनी मतदार थंय येतले. मोठी जयत तयारी आहा. तेच निमंत्रण दिवपा खातीर आमचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंद भाई हांगा आयिल्ले आसा.
लोकांचा उदंड प्रतिसाद असा आणि दक्षिण गोंयची सीट आमी प्रचंड बहुमतान जिखतले कित्याक मोदीजींचे कामूच तशें आसा. आमदारांचें काम, आमचे खासदारांचें काम आसा. म्हणून आमी सगळ्यांक आमंत्रण करता 27 तारखेर सांजचे 5 वरांचेर सगळ्यांनी मोदीजीच्या सभेक येवपाचें. गोयचे बेनिफिशरीज ऑलमोस्ट आता 5 लाख आसात. तांणी मागीर हेल्थ स्कीम दिल्या 5 लाखाची कवरेज दिवन. मागीर जी पळय 70 वर्सां आनी वयर आसात तांकां तांणी मेडिकल कवरेज 5 लाखाची दिल्या. दुसरें म्हणजे तांणी युवा खातीर तांणी रिक्रुटमेंट प्रोसेस सामको ट्रान्सपरंट केला आनी हाका किसानां खातीर तांणी कृषी सॅटेलायट तांणी जाहीर केल्ली आसा ते करतले म्हणून. गरीब लोकांक सपोर्ट केलो आसा, स्पेशल फुटबॉलकारांक म्हणजे स्पेशली आमी कॅथलीक कम्युनिटी हांवें क्रिस्तांव जावन सांगप ना जे फुटबॉलाक हितून तांणी फुटबॉला क्लब तांणी वयर काडलो आसा ते गोंयांत जाय जाणां तेणी मदत केलो आसा. तेजे घरकारांना फॅमिलीन तातूंत सगळ्यांक खबर आसा कितें घटनेकच मागना आमच्या घटनेन दिल्लो तुका हो अधिकार लोकसभेत भितर कॅन्डिडेट घालपाचो जाल्यार ह्या देशाचें कितें करतलो तूं? ह्या देशाक तूं खंयची फाळणी करतलो? ह्या देशाक खंयच्या दिशेन तूं व्हरतलो हें पळोवपाक जाय. म्हणून आमी विचार करपाक जाय. आमी आयज विचार करपाक जाय. आमी ज्या अशा शक्तीक उत्तेजन दिवपा खातीर एखादें चुकून पसून वोट कायद्यार पडलें जर जाय ह्या देश खंय व्हरतलो? बापी बेजार जाता भुरग्याक विचारलो अरे तूं पिसव ते बाप हेतून तेणे भाकरा तरी जर ती काडली ना चांदले कितें काडलें तो ताका सांगता आपल्यान 30 दीस पावलो त्या राज्यान आपल्याक हें खेळटालो आनी ते नाणी काडून काडून आपल्या कडेन 30 नाणी जाली आनी ते जर एक नाणी आसलें जाल्यार तें पावलो त्यांचा खेळ गावड जातालो. तशें तुमकां आनी 20 दीस मेळटात. तुमी प्रत्येक मनशाक कन्विन्स करात आनी सांगात भारतीय जनता पार्टीक मत मारचें म्हणून. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. भाजपा काँग्रेसीचो लोकसभा उमेदवार कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाचेर तुटून पडल्या. पूण जितले मुद्दे आनी आरोप कॅप्टनाचे बाबतींत केल्यात ते फटीचे अशें काँग्रेसीचें म्हणणें. ते खातीर काँग्रेसीन स्वातंत्र्य सैनिकां वयलो भाजपाचो मोग आनी सेंट जेसिंटो आयलँडा वयल्या तिरंग्याच्या आरोपाक पुराव्या सयत जाप दिल्या. आयकयात. भाजपा विधानां बदलून लोकांमुखार दवरपाक फामाद. तातूंत भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष धडधडीत फटी मारता अशें सांगतना काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षान विरिएटो फर्नांडीसा वयले आरोप पुरावे दीत फाफडून उडयले. गोंयांतली बेकारी, करप्शन, क्रायम, गोंयच्या पर्यावरणाचो नाश हें सगळें भाजपाचीच राजवटीत चल्ला असो आरोप करतना सिद्धी नायकाच्या मरणाचे गूट सोदून काडपाक भाजपा सरकाराक अजूनय यश येवंक ना हाचे कडेन अमित पाटकरान बोट दाखयलें. पळयात. ज्यो 5 गॅरंटीज आसात त्यो जे लोकांक आमी मेळटात ते लोकांचे फिलिंग्स आसात की जी तुमी गॅरंटीज ह्यो 5 हाडल्या ह्यो अत्यंत गरजेच्यो आशिल्ल्यो. आता जेन्ना ही कॅम्पेन पळय चालू आसता ती आज आमचो प्रतिसाद पळोवन बीजेपी खंय तरी आज हारल्या. आनी असल्या वेळाचेर जेन्ना काँग्रेस पक्षाची कॅम्पेन जेन्ना एक बीजेपीक जेन्ना ओवरटेक करता तेन्ना बीजेपी जी इज नोन फॉर डायवर्जंट टॅक्टिक्स ते तांणी चालू केल्लें आसा. इशू मेन मुद्द्या कडल्यान कशें डायवर्ट करप, लोकांक कशें मिसगायड करप हें म्हाका दिसता बीजेपी कडल्यान शिकप. जे खरे मुद्दे आसात, इन्फ्लेशन आसतलो, अनएम्प्लॉयमेंट आसतलो, करप्शन आसतलें, क्रायम, डिस्ट्रक्शन ऑफ इकोलॉजी एंड एनवायरमेंट ऑफ गोवा, मादय, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन, गॅमलिंग, मर्डर्स आनी डेलिब्रेट डिले इन द मिस्टिरियस डेथ ऑफ सिद्धी नायक हे पळय मुद्दे आसा न्ही हांचेर बीजेपी उलयना पूण लोकांक डायवर्ट करप. आज कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीसाची भाजपा प्रदेशाध्यक्षान लायकी वर काडल्या. ताका अमित पाटकरान जाप दिल्या. तेच बरोबर स्वातंत्र्य सैनिकांक भाजपावाले कितले मान दितात ताचो भांडाफोड करपी पांडुरंग कुंकळकाराचो व्हिडिओ पत्रकारांक दाखयलो. पळयात तातूंत स्वातंत्र्य सैनिकाचो तेन्नाचो अध्यक्ष कितें सांगता तो. बीजेपीच्या अध्यक्षान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि ताणें सांगलें की कॅप्टन विरिएटो लायकी नाशिल्लो उमेदवार म्हणून ताणें शब्द यूज केलो. खरें म्हणल्यार लायकी सदानंद शेट टनावडेक ना. सदानंद शेट टनावडेची लायकी ना इन्फ्लेशनाचेर उलोवपाची. सदानंद शेट टनावडेची लायकी ना अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलोवपाची. सदानंद शेट टनावडेची लायकी ना करप्शनाचेर उलोवपाची. सदानंद शेट टनावडेची लायकी ना क्रायमाचेर उलोवपाची. सदानंद शेट टनावडेची लायकी ना डिस्ट्रक्शन ऑफ एनवायरमेंट जे आज चल्ला ताजेर उलोवपाची.
सदानंद शेठ तनावडेची लायकी ना म्हादेचेर उलोवपाची. सदानंद शेठ तनावडेची लायकी ना ड्रग्जाचेर, प्रॉस्टिट्युशनाचेर, गॅमलिंग, मर्डर हाचेर उलोवपाचेर ताची लायकी ना. आणि तो मोठो व्हडलो समारंभ विकसीत जाता गोंयांत आणि त्या समारंभात पुर्तनी खर्च जाता आणि अशा वेळार आमकां आमी सादारण स्वातंत्र्य सैनीक म्हणटा ते गोंयांत 40 लोक आसतले आणि आमकां 40 पैकी एकट्याक सुद्दां आमंत्रण आयिल्लें दिवची पडना. हांव स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचो अध्यक्ष, म्हाका अजून पर्यंत एक सुद्दां आमंत्रण मेळूना आणि म्हाका जर अध्यक्षाक जर मेळना तर बाकीच्या लोकांक खंयच्याक मेळटले हो प्रश्न आसा. सेंट जेसिंटो आयलंडाचेर कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान तिरंगो हुबोवपाक दिलो ना असो भाजपा प्रदेशाध्यक्षान आरोप केला. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष फटी मारता अशें म्हणत काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षान ते दिसा खरें कितें घडलें तें पत्रकारांक सांगलें. भाजपाच्या देशप्रेमाचो दाखलो दिवपी आनी एक व्हिडिओ दाखयलो, पळयात. तो म्हणटा की कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान कशें सांगलें हांवें की हे बीजेपी म्हणटा ती नोन फॉर डायवर्जन ऑफ मेन इश्यूज आणि लोकांक मिसगायड करप. आज हांव हे सगळ्या गोंयच्या जनते मुखार सांगपाक सोदता की हो जो सदानंद शेठ तनावडे जो उलयता तो अत्यंत फटींग उलयता. ही इज नंबर 1 लायर. ताणें दुसरो मुद्दो सांगलो की सेंट जेसिंटो आयलंड 15 ऑगस्टाक कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान थंय फ्लॅग हॉस्टिंग जावपाक दिलें ना. आता सदानंद शेठ तनावडेच्या यादीक लागून कित्याक तुमची मेमरी मातशी म्हाका दिसता भ्रश्ट जाल्या, याद करून तुका दिता. 13 तारखेक इंडियन नेव्हीचे लोक सेंट जेसिंटो आयलंडाचेर गेले आनी थंय ते खणपाक लागले. थंय खणपाक जेन्ना लागले तेन्ना थंयचे आजूबाजूचे फिशरमॅन कम्युनिटी थंय आयले कितें चल्लां काय म्हणून. ती गजाल आशिल्ली 13 ऑगस्टाक. ताच्या उपरांत 14 तारखेक थंयचो स्थानीक कोण पॉलिटिकल लोक आसा ते थंय पावले, बोवाळ जालो आनी एक सिनियर ऑफिसर नेवलाचो ताणें 14 तारखेक दनपारच्या म्हाका दिसता अबावट 12 काय 1 वराचेर कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसाक फोन केलो आनी ताणें सांगलें की तूं जर जाता जाल्यार हो इशू मातसो सेटल कर कित्याक ताचेर पॉलिटिकल प्रेशर आसा. 2 मंत्री येवन पुलीस स्टेशनाच्या भायर उबे आसात आणि त्या विलेजरांचेर केस जातली, तांकां अरेस्ट करतले म्हणून. कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस धांवून थंय गेलो सायटीचेर 14 ऑगस्ट आणि दनपारच्या 3 वरांचेर थंय फ्लॅग हॉस्टिंग जालें. ह्या देशाचो जो तिरंगो आसा तो थंय ताणें हॉस्ट केलो. आतां ताणें आनी एक उल्लेख केलो की ते कॉन्स्टिट्युशनाचेर. आतां हे कॉन्स्टिट्युशन आणि तिरंगाचे तो पळय आमकां सांगता न्ही ते हांव तुमकां थोडे फोटो दाखयता. वो सदानंद शेठ तनावडे, वो सदानंद शेठ तनावडे जाका ह्या देशाचो तिरंगा कसो धरप ते खबर ना, वो आमकां काणयो सांगतलो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया आनीक एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वार्का स्पोर्ट्स क्लबान टाय ब्रेकरा वरवीं सान जुझे आरियलाक 6 विरोधात 5 गोल फरकान हारयलो. स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीन ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडिल्ली. पयले अर्द 1-1 अशे बरोबरीचेर सोंपले. दुसऱ्या अर्धात दोनूय पंगडां अटीतटीची लढत सुरू आशिल्ली. शेवटाक वार्का स्पोर्ट्स क्लबान टाय ब्रेकरा वरवीं साव जुझे आरियलाक 6 विरोधात 5 गोल फरकान हारयलो. देखीक 15व्या दवर्ली कप क्वार्टर फायनलीत वार्का स्पोर्ट्स क्लबान सुवात मेळयली. दवर्ली पंचायतीच्या प्लेग्राउंडार ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. बिरेस्तारा गोंयांत कांय सुवातींनी पावस शिवरपाची शक्यताय आसा. मळबात कुपां दाटिल्ली. फुडल्या 5 दिसांत चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावंक ना, पूण गरमेच्या दिसांनी भलायकी सांबाळात, हवामान विभागान सल्लो दिला. बिरेस्तारचे चडावात आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतलें. आनी आयचें हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.